जेन्ना हांव थंय बशिल्लो तेन्ना म्हाका वर्कर बाबान विचारलें कितलीं स्कुलां आसा. सांगलें 1567. म्हाका त्या क्वेशनाक आन्सराक पॉयंट कांय मेळूं ना. पूण तांणी एक खंत उक्तायली की इतलीं स्कुलां पूण पार्टिसिपेशन कमी कशें. सो हांवें तांकां सांगलें की आमी इतली क्विजीस इतले प्रोग्राम्स करता की फायनली म्हाका डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन म्हणून म्हाका एक प्रश्न पडटा की भुरग्यांनी शिकपाचें केन्ना. पूण तरी आसतना हांव हांगा जेन्ना बशिल्लो थोडो क्वीज हांवें पळयलो ते खुबशें इन्फॉर्मेशन मेळटा. क्वीज इज ऑल्सो वन ऑफ द वेज ऑफ गेटींग इन्फॉर्मेशन अँड दॅट इज युजफूल इन्फॉर्मेशन. दोन गोश्टी म्हाकाय शिकूंक मेळ्यो की दिवाकर बाब काकोडकार कुडचडेचे म्हणून आनी म्हाकाय खबर नाशिल्लें सुधाताई जोशी म्हज्या गांवची माड्डोळची म्हणून. तो म्हज्याय नॉलेजीन मातशी भर पडली. पूण जाता कितें की असले जेन्ना क्वीज कॉम्पिटिशन किंवा बाकीचे प्रोग्राम आसता तेन्ना 2 भुरगे 4 भुरगे वता ताजे बरोबर इनवेरिएबली एक टिचर धाडचें पडटा. आनी तातूंत जर गर्ल चायल्ड आसले जाल्यार एक लेडी टिचर आनी एक जेंट टिचर धाडचो पडटा म्हाका बिकॉज दॅट इज मॅन्डेटरी रिक्वायरमेंट. आनी हातून सफर कितें जाता काय रेगुलर एज्युकेशन. हांव अशें म्हणना की क्वीज आनी हें दॅट इज नॉट अ पार्ट ऑफ एज्युकेशन बट दीस इज लिमिटेड टू अ फ्रॅक्शन ऑफ द नंबर ऑफ स्टुडंट्स. सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी सगळ्यो सांबाळून म्हाका भुरग्यांक धाड म्हणून सांगचें पडटा. आनी आय एम थँकफूल टू द मॅनेजमेंट्स अँड द हेड्स ऑफ द इन्स्टिट्युशन्स फॉर सेंडींग द स्टुडंट्स अँड द टिचर्स. दुसरी गजाल जेन्ना टिचर भुरग्यांक घेवन हांगा येता त्या टिचराचें पोर्शन थंय उरता. ते दुसरो कोणूच कवर करूंक शकना. आनी दीस इज क्वायट अ क्रुशियल टायम कित्याक आतां एग्जामी लागीं आयिल्ली आसा. 9वेच्या भुरग्यांक तर आनीक टेंशन आसा की कितें तरी चेंज जाला कशें आसतलें पॅटर्न कसो आसतलो. सो सगळ्यो गोश्टी आमकां सांबाळच्यो पडटा. सो स्टील वी वील डेफिनेटली वर्क ऑन दीस. वी वील ट्राय टू सी दॅट नेक्स्ट टायम द पार्टिसिपेशन इज ऑन अ लार्जर स्केल. ताणें म्हाका सांगलें की आमी ऑनलायन करुया नेक्स्ट इयर. येस इट्स अ गूड थिंग बट आय फील दीस वील बी अ टू शॉर्ट अ टॉपीक. तुमी जर स्पोर्ट्स किंवा आनी असले कितें फिल्मा बद्दल घेतलें जाल्यार इट इज वास्ट. वेरेज इफ यू रिस्ट्रिक्ट टू स्वतंत्र सेनानी आनी ते बी गोंयचे खुबशे आमी हिस्ट्रीन शिकयताय आसतले. सो त्या खातीर भुरग्यांक शिकपाक तरी आसतना म्हाका अजाप दिसलें थोडे भुरग्यांक थोडे प्रश्न उत्तरां येनाशिल्लीं. आय वॉज अ बीट why they had to pounce. I think they should have been sure because the topic according to me was very limited. But anyway, the students performed well.